म्हज्या सगळ्या माये मोगाच्या गोंयकारांक आज हांव पांयां पडून सांगता, पांयां पडून तुमच्या सगळ्यांचे पांयां पडून सांगता, जे भायले लोक हांगा येतात आनी ते आमकां सगळ्यांक उकसावन आमच्या देवान बाबतींत, आमच्या संतान बाबतींत उलयतात. तांकां शिक्षा जावंक जाय हें खरें, सामकें खरें आनी जावकूच जाय. पूण आमी एकामेका भितर झगडी करप किंवा एकामेका भितर कितेंय अशें उलोवप कोणाच्या संताचेर, कोणाच्या देवाचेर, आमच्या भितर ही व्हडली चूक. हाका देव खंयचोच देव मानून घेवचो ना. देव एक आसा ह्या सगळ्या जगान, ताची नांवां वेगळीं वेगळीं. पूण केन्ना हें समजतलें सगळ्यांक? आज हांव तुमकां सांगता, अशी परिस्थिती जाल्या गोंयची की तुमी पळयतात आमची जी वेळ आसा, म्हणजे बीचीस, उदक खंय खंय आमी ल्हानपणान वतालीं आमच्या वेळेर तेन्ना खंयच्या खंय आसतालें आमची बीच आनी मागीर उदक सुरू जातालें. आज खंय आसा बीचीस ल्हान जायत वता. कितें सांगता हें आमकां की हो सैम जो आसा तो त्रासता जे चल्ला हांगा वायट गोंयान किंवा आनी खंय. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता की आमी सगळ्यांनी थंय चड विचार करूंक जाय. आमच्या कल्चराचेर, आमची संस्कृती जी आसा, आमची कोंकणी जी आसा, तिजेर वाद चल्ला. थंय आमी आमचें लक्ष घालूंक जाय. आनी आमी लक्ष घालता कोण आयलो, कितें उलयलो, ताका शिक्षा जावंकूच जाय. हांव सांगूंक सोदतां, जेन्ना कोण आमच्या क्रिस्तांव संतांचेर किंवा हिंदू आमच्या देवाचेर कितेंय उलयता, तांकां हे सेक्शन्स लागूकूच जाय. हे सेक्शन हांव तुमकां वाचून दाखयतां. Section 295A targets deliberate and malicious acts intended to outrage religious feelings of any class by insulting its religion. Section 153A penalizes promoting enmity between different groups on grounds of religion and doing acts prejudicial to maintenance of harmony. आता आनीक सेक्शन्स आसा which जे आतां लागता आजूय. सेक्शन 504(1) IPC सेक्शन 352 intentional insult with intent to provoke breach of peace. आता म्हाका सांगा, इतली सेक्शन्स आसा. आज हो मनीस जो आयिल्लो, म्हाका हांची नांवांच घेवपाक नाका, खरें तुमकां सांगता, सगळ्यांक खबर आसा. हांव तांकां इतलें म्हत्व दिना की तांची नांवां घेवन. आज एक मनीस आयलो आनी ताका जेलीन म्हणून घालप आनी मागीर आमचे जर्नलिस्ट जांकां ल्हानपणा पसून आमच्या मिडियान आमचो साथ दिला, आज हेमा तुमच्या फुडें उबे आसता कित्याक मिडियान साथ दिलो म्हणून. आनी आज ती मिडिया इतले घट जावन थंय गेल्ली कित्याक तांकां विश्वास जायनाशिल्लो ह्या मिडियाक आमच्या, की हाका खरेंच पेन जाता, काळजान कितें दूख कितें आसा हाजो प्रॉब्लम, विश्वास जायनाशिल्लो. एकटो ताका विचारता, सर क्या है, बरो म्हणजे कांय इन्सल्ट करूं ना, ताचो मोबायल फोडून मारलो ताणें. कसली वायलन्स ही? हे हिंदुत्व? हे खंयच्यान हिंदुत्व सांगा म्हाका? ही सगळ्या देवांची भूमी गोंय, आनी हांगा अशी वायलन्स कशी टॉलरेट जाता? हांव विचारता. काल तो भायर आयला, ताका खंय कोणें सांगलें म्हाका पुलीस सगळें सांबाळटाले, ओके. आनी आयलो तो भायर आनी आमच्या जर्नलिस्टांका विचारता प्रश्न, आनी तो ताणें म्हणपाचें कितें म्हणलां जाणा तुमी? हमारे गोवा के भाई, म्हणजे आमी सगळीं गोंयकारां. आनी मागीर आमच्या जर्नलिस्टांचेर, आमच्या मिडियाचेर तो आड आयला, एथिक्स तांचे वयर काडल्या. तूं कोण रे तांचे एथिक्स वयर काडपाक? हाका शक्ती दिली कोणें इतलें उलोवपाक? जेन्ना कितें वायट जाता गोंयान तेन्ना कोणें हें घेवंक जाय आक्षेप? कोण घेता? फर्स्ट लॉ ना आतां गोंयान कांयच. हां, दुसरो पुलीस डिपार्टमेंट म्हणजे होम मिनिस्ट्री कोणाच्या हातान आसा?
आज हांव विचारता ऑनरेबल CM डॉक्टर प्रमोद सावंत, हे तुका दिसना यातना तुजे गोंयकार तूं मरे तुमी खंय रे पॉलिटिशियनूच माय बाप केन्ना जातले. एक काळ आशिल्लो तूं उतरतालो जेन्ना तूं चाल्लो CM, कोण दुखलो रस्त्याचेर जाल्यार तूं उतरतालो मरे. आज ते काळीच खंय गेले तुजे. जे जर्नलिस्ट तुज्या सारक्या मनशाचे बरे उलयता, म्हणजे तूं कितें बरें करता ते तुजी वाखाणणी ते करता, बाकीच्यांचे कितें बरें आसता ते उलयतात, वायट आसा ते उलयचे नाल्यार कोण उलयतले, तांची तोंडां धापतले तुमी, तांकां तुमी इन्सल्ट करपाचो प्रयत्न करतले. जावंकूच शकना. बरें तो उलयलो म्हणून हांव तांकां विचारतां, जर तूं इतलो तो मनीसूच जाणें एटेम्प्ट केलो आमच्या संताचेर वार करपाक, ज्या मनशांक तेय तांकांय विचारता, जे आमचे हिंदू देवान ते जे उलयल्या तांकांय विचारता, आनी ह्या मनशाक परते विचारता की तूं तांचे एथिक्स वर तूं कितें मास्टर इन जर्नलिझम. जर तुका इतले तरी खबर आसतलें की जेन्ना तुमी विचारता तेन्ना सेक्शन्स कितें आसता, तुमचो लॉयर आसतलो न्ही विचारपाक, ताका विचारा तुवें स्वताहून बसूंक जाय आशिल्लें भितर वचून आपूण चुकलो म्हणून, पूण तूं गेलो ना भितर बसपाक. कित्याक सांग, तुमी येताचूच उकसावपाक. तुजें काम जालें न्ही. आतां लोक मातशे हल्लेशे दीस कोण हालचो ना गोंयकार. सगळे एकठांय आशिल्ले, सगळ्यांनी एकामेकाची दिवाळी, क्रिसमस, ईद मनयला प्रेमान आनी आपुलकेन. हेमान सगळ्यांची पदां म्हणल्या, हिंदूंची पदां म्हणल्या, भजनां आनी सगळें. आनी हांवें सगळें गॉस्पल म्युजीक म्हणलां, हांवें सुफी म्युजीक म्हणलां. तर हांव म्हज्या गोंयकारांक सांगता, असल्या मनशांक बळी पडूं नाकात. हांव तांकांय सांगता जे आतां फूट पाडूंक सोदता, हिंदू क्रिस्तांव शब्द यूज करून वापरून तूं म्हणटा की हे करतलो, लँग्वेज करतलो, खंयची दुसरी लँग्वेज हाडटलो. आरे सगळ्यो भारताच्यो ज्यो भाशा आसा त्यो आमच्यो मावश्यो सुंदर सुंदर, पूण आमची आवय कोंकणी, तिका लावन परत फूट पाड प्रयत्न करता तूं फूट पाडपाक, आनी कांयच ना. ज्या दिसा हांव म्हज्या गोंयकारांक सांगता अपुरबायच्या, मराठी तिचो जयूच जावं, पूण ज्या दिसा मराठी दुसरी ऑफिशियल लँग्वेज जातली, आमची कोंकणी मातशी वीक आसा हांगा थंय, हळू कुशीक काडटले. म्हणून तुमकां सांगता, हे सगळे वापर चल्ल्या आपआपलें कितें आसा तें साद करपाक, सादपाक. तर तुमी तातूंत बळी पडनाकात म्हज्या गोंयकारांनो. एकठांय रावात सामकी. पूण उलो मारल्यार आमच्या सारकिल्यांनी किंवा बरीं जीं आसा मनशां, आनी आमच्या सोशल एक्टिविस्टांक सांगता, तुमचें कितें एकामेका पासून बैर आसा, कितें आसा वायट, कितें कोणें उलयलां, आज एकठांय सगळें सोडात आनी एकठांय जायात. आपयल्यार सगळे गोंयकार येतले. पुरो हे हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम कितें हेच चूक. आतां एक व्हडली गोश्ट सांगता, जेन्ना कोण म्हणटा की ते कन्वर्ट जाले, कोण कन्वर्ट जाले? हिंदू कन्वर्ट जाले. तर हांचे जे आमचे आज लोक आसा हांगा, अपुरबायेचे आमचे क्रिस्तांव, तांचे अपुरबायेचे पुर्वजांक कन्वर्ट केले. आनी तुमी इन्क्विजिशनाचे उलयता मरे, थंय बरयलां मरे इन्क्विजिशन की इतलें म्हणजे इतली वायट कारस्थानां जालीं हिंदूंचेर. त्याच आनी पूण तांकां कन्वर्ट केलें मरे. आनी त्याच हिंदूंची ही भुरगीं मरे मागीर पुर्वजांक इज्जत दिवपाची, पुर्वजांक रेशपेद दिवपाचो हे हिंदुत्व. आमचे पुर्वज हिंदू आशिल्ले, ते हिंदू रक्त आजूय आसा आमच्या क्रिस्तांवांनी. ते आमचेच, आमीच एक सामकी. ह्या भारतान भितर जेन्ना इंडस व्हॅली सिविलायझेशन आशिल्लें तेन्ना आमी सगळीं हिंदू, कमिंग फ्रॉम इंडस व्हॅली सिविलायझेशन. आनी तेच रक्त त्या आवयबाप ती केन्ना तेन्ना कन्वर्ट जाली जेन्ना मोगल्स आयले, ब्रिटीश आयले, हांगा पुर्तुगेज आयले. पूण केन्ना खंयचेर कन्वर्ट जालो, परतो हिंदू जालो हें आमकां खबर आसा? खबर आसा की कोण खंय कन्वर्ट जालो आनी केन्ना हिंदू किंवा क्रिस्तांव किंवा मुस्लीम जालो? ते आमचे पुर्वज. तांकां रेस्पेद दियात. त्या पुर्वजांक दुखोव नाकात. हे हिंदुत्व न्हय. हांव तुमकां मना पासून सांगता, एक दीस कांय मागूंक ना, कांय मेळूंक ना म्हाका कोणा कडून हांगा ऑथॉरिटीजांक करून, आनी कांय केन्ना म्हाका पळोवंक ना. हांव येता कित्याक म्हाका इनजस्टीस म्हणटा ते अन्याय सहन जायना. आनी म्हाका ताळयो मारणारे, हेमा सरदेसाय करणारे म्हजे गोंयकार ल्हानपणा पासून.
तांचेर ही चुको करूं नाकात. देव पळयता तुमकां. आनी हांव आज दोतोर आमचे ऑनरेबल CM प्रमोद सावंताक सांगता, डॉक्टर प्रमोद सावंत सर, अशी परिस्थिती आज जाल्या गोंयांनी तर तुमकां दिसना खरें तुमचे ते काळीज आशिल्ले जे CM जाल्ले ते काळजाक दिसना की तुमी रिजायन जावचे म्हणून? कित्याक ही परिस्थिती तुमी थंय त्या खुर्चेर आसतना जावपा फावो नाशिल्ली गोंयकारांक. सॉरी, हे दुख्खद घटना, ही दुख्खद की आज आमच्या मिडियाचेर कोणे हात किंवा उतर वयर काडला. उतरां अशी म्हणपूच म्हणजे हात वयर काडप कोण आमच्या मिडियाचेर. अनएक्सेप्टेबल. आमी एक्सेप्ट करची ना गोंयकारां, कित्याक आमचो आवाज आमकां सत्य सांगणारे, आमकां फुडें व्हरणारे सगळे सांगून की अशें जालां आतां तुमी अशें रियॅक्ट करा. आमची मिडिया तांचेर वार जाल्लो आमी अजिबात एक्सेप्ट करची ना, केन्नाच करची ना. आनी जो पर्यंत हो जीव आसा, हांव आसा तुमच्या बरोबर मिडियाचे म्हजे भावानो आनी भयणीनो. आनी मागीर आसात, आतां सांगता, सोशल मिडियाचेर फेक आयडी घेवन थोडेशे हिंदू फेक आयडी घेतात, क्रिस्तांव जातात. थोडेशे क्रिस्तांव फेक आयडी घेतात, हिंदू जातात. आनी दुसऱ्यांक दिसता ओ होच उलयता, ह्याच रिलिजनाचे लोक उलयता, ह्याच रिलिजनाचे लोक गाळी सवता. सोशल मिडियाचेर वचूं नाकात प्लीज. त्या कॉमेंटांचेर जे हे पोस्ट घालता पळय आमचे मिडिया, तांकां सलाम, तांकां सामको सलाम. पूण जे कॉमेंट्स येता ताजेर तुमी वचूं नाकात. पांयां पडटा तुमकां म्हज्या गोंयकारांनो. त्याच्या खातीर आतां पळय हो गायी कसो सवता, तो गायी, तो कोण खबर ना, ताजी फेक आयडी की खरी आयडी तेच खबर ना. तर पळयत रावात आमचे मिडियाचे सगळे जे ते घालतात अपुरबायेन आनी आपले मनसोक्त सामके विचार घेवन. पूण जे बरयतात तांचे विश्वास करूं नाकात. पांय धरता तुमचे सगळ्यांचे गोंयकारांनो. खुश रावात. किंवा सदांच आसा तुमच्या बरोबर. ह्या लोकांक जे आयला तांकां आमच्या सारकिल्यांक जिते सुद्दां मारूंक जाय जाल्यार आमी तयार आसा. कांयच येना. निदान जिते तरी मारून तांकां कळटलें, कित्याक तेन्ना देव कितें तें आपलें सत्य दाखयतलो. तो एक देव, ताची कितली नांवां. आनी आतां आनी एक सांगता आमच्या संताचें. आमचो गोंयचो साहेब 1961 नाही 1552 AD तो गोंयच्यान भायर सरलो लेटर बरोवन. आज आसा कोणीच मनीस हांगा, कोणूच मनीस आसा जो म्हणूंक शकता हांवें पळयलां तें लेटर खंयचें तें? एकूय मनीस आसा म्हणपाक की हांवें तें लेटर तेन्ना कोण आशिल्लो, कोणें लेटर बरयलें, कितें बरयलें, कितें दाखयलें हें दाखोवपाक कोण आसा? 8 वर्सां नंतर तो गोंयच्यान भायर सरतकूच इन्क्विजिशन जालां. 8 वर्सां नंतर ताच्या नांवान, ताच्या नांवाचेर इतली स्कुलां आसा, कॉलेजीस आसा. एक भुरग्यान कितें चूक केली, बरें ताच्या नांवान कन्वर्जन चल्ल्या, कांयच अशें पाप, कसलेच तरेचे पाप हांगा गोंयांत जायना ताच्या नांवान. तर ताच्या नांवाच्या फाटल्यान कित्याक लागले हे लोक हांव विचारतां. आनी आमचो लॉर्ड परशुराम ताच्या नांवाच्या फाटल्यान कित्याक लागल्या कोण लोक? हे कितेंच चलना. हें बंद करात म्हज्या गोंयकारांनो. तुमी अशें हिंदीन म्हण आसा, पढे लिखे. तुमी इलिटरेट न्हय, तुमी हुशार मनीस. तुमकां नोकरी दिवपाक सुद्दां लोकांक 4 वाटी विचार करचो पडटा, कित्याक आवय हुशार ही गोंयकारां आमची. आनी मोग जो तुमच्या काळजान आसा न्हय, तो एक गोंयकारूच तो मोग करूंक शकता. हो मोग केन्ना सोडूं नाकात. व्हडल्या व्हडल्यान किळच्यो मारून हे लोक येतात आनी उलयतात, त्या खातीर आपलो एकामेकाशी जो मोग आसा तो केन्ना सोडूं नाकात. खंयच तो धरून रावात म्हज्या गोंयकारांनो. हांव सदांच तुमच्या बरोबर आसा आनी आमच्या मिडियाक सांगता, आय एम प्रावड ऑफ यू. हांव खूब गर्वान सांगता, तुमी खूब ग्रेट. आनी हांव सदांच तुमच्या बरोबर आसा, कितेंय जाल्यार. देव बरें करूं.